आमच्या ह्या धर्मा खातीर जायती आमचेर वादळ मोडां उप्रासतात. आमी घडये गोंयांत सुरक्षीत आसात अशें समजता. ना भाव भयणीन, जायते भितरल्यान चाल्यो चलतात, जायत्यो आमकां खबर ना ते भाशेन आमचो धर्म आमकां वेगळे करूंक, आमचे मदें फूट घालूंक, आमचे मदें आमकां दोशी करूंक जायते आमचे मदें उप्रासल्यात. आनी अशें करता आसतना आमी अदीक बाबार्थान खोल आसूंक गरज. आमचो लोक मणिपूरचो भाव भयणीनो कश्टवता, थंयसर क्रिस्तांवांक पिडापीड दितात, तांच्यो इगर्जो मोडून उडयल्यात, लासून उडयल्यात आनी क्रिस्तांवां जोडी मोडी हांगा थंय आसरो घेवन आसात. तांचे खातीर आमी मागुया उदीक बाबार्थान ती तीर रावंक, उदीक तांचो बाबार्थ गोट करूंक. कित्याक जी कोण क्रिस्ता खातीर कोश दोग सोंसतात, जेजूच म्हणटा हांव तुमकां सदांकाल तुमचे सांगाता संवसार सोरोपर्यंत आसतलो.